आसा आनी तो आतां सुरू जाता शिगम्याक. पूण ह्या शिगम्याक तांची कला ती संवर्धन करतलो जाल्यार तांकां खुबशी अडचणी येतात. त्या गांवांनी ज्यो अडचणी येतात त्यो आमचे मध्ये सगळे सगळे जे पळय वेगवेगळे मांड आसात, गांवभर मांड आसात, सगळे प्रत्येक वाड्यार वच मांड आसात आनी ते आपल्या भशेन शिगमो काडटात, मेळ काडटात आनी खेळटात. पूण ते सगळे करतना तांकां कसलोच आर्थीक आदार ना आनी त्याच बरोबर तांकां ज्यो ज्यो अडचणी सोंसच्यो पडटात त्यो खूब कठीण. पूण तांणी आपली संस्कृती सांबाळून दवरल्या, तिगोवन दवरल्या आनी आमची परंपरा राखून दवरल्या. हें व्हड काम जर कोणें केलें आसत आमच्या स्थानीक लोकल कलाकारांनी केल्लें आसा आनी तांकां उर्बा दिवपाचें काम आज सगळ्यांत पयली फावटी जाता, गळ्यांत घडटा. आनी ही कल्पना अशी आमच्या आमदाराच्या तकलेंतल्यान आयल्या. कला आनी संस्कृती मंत्री भोवमान्य श्री डॉक्टर रमेश तवडकर सराच्या तकलेंत आयल्या. ही आमच्या खातीर काणकोणकारां खातीर अभिमानाची गजाल. कारण आमच्या आमदाराच्या तकलेक हांव प्रत्येक वेळार म्हणटा केन्ना कसली कल्पना येत कांय सांगपाक जायना आनी फक्त कल्पना येत आयली म्हणजे रावनात, तर ती प्रत्यक्षात हाडून ताची अंमलबजावणी करपाक लायतात. मागीर तो लोकोत्सव आसूं, रानभाजी आसूं, नाजाल्यार मागीर श्रमधाम आसूं. आनी तांणी ज्यो राबयल्ली कल्पना आसात त्यो आज पर्यंत फेल्युअर केकूय जाली ना, तर त्यो सक्सेसफूल जाल्यात. आर्थीक आदार तांकां मेळटलो. मागीर तो वाद्य घेवपाक आसूं, तांकां ड्रेस घेवपाक आसूं, ह्या खातीर ज्यो अडचणी आसात त्यो पळोवन खरेंच ह्या वेळार सगळ्यांत पयलीं आर्ट एंड कल्चर खात्याचे मंत्री ज्यांच्या तकल्यांतल्यान ही कल्पना आयल्या ते आमचे आमदार भोवमान्य डॉक्टर रमेश तवडकर सर हांच्या खातीर एक सगळ्यांत पयलीं ताळी जावपाक जाय. ह्या सुवाळ्याक जे मानीस सगळे हजर आसात मातशे वयले त्या सगळ्या मानेसांक येवकार दितनाच तुमी जे मुखार बसल्यात सगळे वेगवेगळे कलाकार आसात, वेगवेगळे मांडावयल्यान लोक आयिल्ले आसात, जे मानेस्त आसात, पत्रकार भाव आसात, मिडिया आसा, ह्या सगळ्या खात्याच्या वतीन आमी येवकार दितात आनी कार्यक्रम फुडें व्हरतात. सगळ्यांत पयलीं मागता दिलीप नायक हाजे कडेन ह्या वेळार एक थोडक्यांत उलोवप करपाक. आत्ता कंपेरिंगाच्यान आमकां सगळ्यांक कळ्ळें आजचो दीस हो ऐतिहासीक दीस जावन आसा. मंचार उपस्थित माननीय आर्ट एंड कल्चर एंड स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर, सगळे मान्यवर, म्हाका हांगा अकस्मात येवचो पडलो, धांवत आयलो, मातशी धाप लागली आणि तुमी सगळे मानेस्त समोर बसले. ऐतिहासीक दीस हे आमच्या कंपेरिंगाच्यान आमी सगळ्यांनी आयकले. गोंयाक हाच्या पयलीं आमच्यो परंपरा रुढी ह्यो अश्योच फुडें वच्च्यो म्हणून सरकारी पावण्यार केन्ना अशी आमकां कोणाक मदत जाली ना. आज फर्स्ट टायम. आनी हें कोण करपाक शकता जाल्यार जाचें काळीज ह्या मातये कडेन आसा, जाचें काळीज आपल्या लोकां बरोबर आसा, अशे बाब श्री रमेश तवडकर जांच्यांनी हे खातें घेतले त्या बरोबर काही दिसां भितर मांड फायनान्शियल एसिस्टन्स स्कीम केली आनी ती इम्प्लिमेंटेशन हाडली आनी ताचे सगळें सँक्शन ऑर्डर घेवपाक आज आमी हांगा आयले. म्हाका दिसता पयली मिटींग राऊंड मोहना जाल्ली ती एक 20-22 दीस जातले. ह्या 20-22 दिसां भितर खंयची स्कीम इतली फास्ट इम्प्लिमेंटेशन हाडप ही पयली फावट. तुमकां सगळ्यांचे हांव मन काळजाचें स्वागत करता. म्हाका स्वागत करपाची जबाबदारी दिल्ली माननीय मंत्री हांगा आसात, तांचे हांव ह्याच गांवचो रावता फातोर्डा. सातेरीचें देवूळ जे पंचग्रामाचें आमच्या कोळसोरा आसा, ज्या सातेरीच्या देवळांत अमास ही गेल्या शेकडो वर्सां पासून जाता. आतां काही देवळांनी अमास आतां जाल्या, पूण आमची देवळांत अमाशेक वेळीप येवन वाडी घालता आनी आमची देवी अडी अडचणी आसलेल्या लोकांक पावता अशें सगळ्यांक आमकां खबर आसा. त्या गांवच्या सातेरीच्या मांडाक हांव रिप्रेझेंट करता. आमचेंय बी नांव हांगा आसा. हांव सगळ्याच्या वतीन धन्यवाद मागीर जातले. धन्यवाद हो शब्द सामको कमी, पूण हो इतिहास जाला आनी हे याद आमकां चिरंतन याद उरतली की रमेश बाब तवडकरान आपल्या ग्रामीण भागातल्या सर्वसामान्य लोकांसाठी ही सरकारी योजना केली. सरकारचो शिगमो जाता जो टुरिझम डिपार्टमेंट करता, त्या शिगम्याक आमकां ती इमोशनल ती कल्चरल बेस घेवन ते शास्त्र घेवन वचपाक मेळना. पूण आमी जो गांवांनी शिगमो करता आनी घरांनी शिगमो वयता, लोक रावतात, मेळ आपले घर येतलो काय म्हणून. कितलीशेच आमचे पयलींचे खेळ हे लुप्त जाल्यात.
आमच्या मेळाक पयलीं तोणयाचो मेळ जातालो तो आतां सद्याक जायना आणि हे सगळे कित्याक जालें जे आर्थीक आदार जो जाय आसलो तो आर्थीक आदार ह्याच्या पयलीं सरकारी पातळी खंयच्याच ग्रामीण भागाक केन्नाच मेळूना हे पयलीं फावट जाला. पयलीं आमचे जाणटे धोतर न्हेसून पगडी बांदून शिगम्याक वताले. आतां आमी टी शर्ट घालून शिगम्याक वता. पूण हाजे फुडें ह्या स्किमीच्या अंडर आमी आतां आयल्यात. आमी वेवस्थीत पारंपारीक वेशभूषा करून वतले. खंयचोय देश हो आपली परंपरा जपता तोच टिकता. इतिहासा कडेन जर आमी पळयलें, आंतरराष्ट्रीय स्तरार पळयलें, ज्या देशांनी आपली परंपरा जपली, भुताना सारको देश आपलो कल्चर सांबाळीत आज खंय पावलो टुरिजमाक, तो सगळे मोठे मोठे राष्ट्रांक कॉम्पिटिशन दिता. आमी जर आमची रुटी रिवाज परंपरा राखल्यो ना जाल्यार समाज टिकचो ना आणि जर समाज टिकलो ना जाल्यार देश टिकचो ना. म्हणून हो मोठा आदार आमकां जाला. बाब रमेश तोडकाराक एक परतून एकदा हांव धन्यवाद म्हणटा आणि म्हाका हांगा उलोवपाक दिले बद्दल ह्या ऑर्गनायझरांचे धन्यवाद म्हणटा. धन्यवाद. अजूनही मेळ आमच्या गांवांत तरी चालू आसा आणि ते म्हाका दिसता तेकाच लागून ही सरान हे केले आसा. तालगडी किंवा आमचो जो मेळ आसा किंवा गोफ आसत ह्या कल्पनेक धरूनच हो आयज जो मांड संकल्पना जी आसा ती हाडली आसा. आमी केपें भागांतल्यान म्हाका दिसता 34 ग्रुप आमचे रेजिस्टर जाल्ले आसा. असो म्हाका दिसता एकूय आमचो ग्रुप ना, कारण आमी सगळे वाड्यांनी कितली मेळ आसा ते आमी वेवस्थीत पळोवन आणि ते आयज पर्यंत जिते आसा अशें सगळी वेवस्थीत हे करून 34 मांड रेजिस्टर जाल्ले आसा आणि केप्याक 34 मेळ अजून पर्यंत आसा. म्हणून आमी फक्त सराक देव बरें करपाक लागून हांगा उबो आसात. सरान ही जी कल्पना आसा ती आमची संस्कृती आसा ती टिकून उरपाक जाय, आमचो मेळ जो आसा तो टिकून उरपाक जाय म्हणून ही कल्पना हाडली. म्हणून सराचे आणि त्याच बरोबर गोंयचे मुख्यमंत्री यांचे दोघांचे आमी आभार व्यक्त करता आणि सराक परत एकदा देव बरें करूं. झडपी अजय बाब लोलयेकर मागता ह्या वेळार तांणी एक दोन उतरां उलोवपाक. माननीय डॉक्टर रमेश सर, चेअरपर्सन, डेप्टी कलेक्टर, सरपंच, बाकीचे काउन्सिलर, मुखार बशिल्ले सगळे मानेस पत्रकार भाव आणि माझ्या भावानो खऱ्यांनीच बरें दिसलें. कित्याक गेले 5 महिन्या पयलें सरा ती 2-3 खाती आयली मंत्री जातकीर पयलीं सभापती पदाचो इतलो उपयोग केलो. गांवच्या बारीक बारीक लोकांक सुद्दां विधानसभा म्हणटा ती दाखोवपाचो प्रयत्न केलो आणि तितून सर सक्सेस जाले. सभापती पद कशें आसचें हें सरा कडच्यान बाकीच्यांनी हें पळयलें आनी आतां सभापतीच्या पदाक चडावड जावपाक लागली. मागीर मंत्रीपद दिल्लें गेलें. मंत्रीपदांतल्यान कला आनी सांस्कृतीक खात्यान जायत्यो येवजणी केल्यो. कला महोत्सव गेले, बाकीचे आर्ट एंड कल्चरान जायत्यो खिरापती वाटली गेल्यो आणि तितूंत म्हाका दिसता चडांत चड काणकोणकारांनी ताचो अनुभव घेतिल्लो आनी लाभ घेतिल्लो आसा. आज खऱ्यांनीच बरें दिसता कित्याक ज्या तरेन हांव पळयतालें आनी रमबाबांनी हांव उलयतालो आनी प्रभाकर बाब कितें काय म्हळ्यार ज्या तरेन हांगा उपस्थिती आहा काणकोणांतले सगळे मेळ एक जाग्यार हाडपाचें कार्य कोणी केलें जाल्यार ते रमेश सरान. म्हणून हांव तुमचे कडेन सगळे कडेन मागता मोठ्यान ताळी जावच्यो रमेश सरासाठी. अशें एक व्यक्तिमत्व आसा हें, अशें एक राजकारणी आसा, अशें एक समाजसेवक आसा जो गांव गोंय जोडपाचो प्रयत्न करता. तेजी कसलीच आस ना फाल्यां म्हाका कोण मत मारतलो मारली ना हें कांय ना. ते हांव सदांच तेंचे बरोबर आसता. बाकीचो तेंचो स्टाफ आसता, बाकीचे कार्यकर्ते असतात. तेंची एकच येवजण आसा, सरकाराचो बारीकांतल्या बारीकाच्या घटकाक आमी फायदो करपाचो प्रयत्न करया. म्हणून हांव ह्या वेळार इतलेंच सांगन, तुमी ही जी संकल्पना केला तितूंतल्यान गांव चड जोडलो वतलो. कित्याक हे मेळ हळूहळू काही कडेन लुप्त जातात अशें दिसतालें, पूण ना. आयज तुमी जर हें आर्थीक मदत दिल्ली तितूंतल्यान म्हाका दिसता वाड्या वयले प्रत्येक भुरगो भायर सरूंक सोदतलो. म्हणून ह्या वेळार हांव तुमचे वतीन सगळ्या वतीन कला आनी सांस्कृतीक खाती आदरणीय रमेश सर हेंकां आनीक माननीय मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हेंकांय बी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. आमचे मदीं आसात काणकोणचे नगराध्यक्ष लक्ष्मण पागी. मागता ह्या वेळार थोडक्यांत आपले उलोवप करचें. आयच्या ह्या कार्यावळीक आमचे मध्ये उपस्थित असले आमचे काणकोणचे लाडके आमदार तसेच गोंय राज्याचे कला आणि संस्कृती खात्याचे मंत्री सर डॉक्टर रमेश तवडकर, तसेच आमचे कलेक्टर प्रताप राव, तसेच आमचे काणकोण नगरपालिकेचे माजी नगराध्यक्ष रमाकांत नाईक गांवकर, तसेच नवनिर्वाचित झेडपी अजय बाब लोलयेकर, इतर मानिस्त आणि खास करून मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित असले आमचे इतर भागातले मांडाचे मानकरी
तशेंच इतर प्रेस मिडिया रिपोर्टर सगळ्यांक वेलकम करता. तशेंच आयज मुद्दाम जावन उलयता आसतना आतां आमी पळयताय की फाटली कितलींशीं वर्सां सर आपल्या परीन काम करीत आसा, नवीन नवीन संकल्प घेवन आमचे फुडें येत आसा आनी नवीन संकल्प फुडें घेवन येता आसतना आयचो एक संकल्प हो नवीन आसा आनी हो आयचो विशय एक गंभीर आसा अशें म्हाका जाल्यार दिसता मुद्दम जावन सांगपाचें म्हळ्यार. कित्याक आयचो जो विशय आसा तो आमचो गांवच्या मांडा वयलो. ह्या गांवांत जितले मांड आसाय, जी परंपरा सांस्कृतीक कला आहा जी जतन करपाचे आमचे फाटले पुर्वज लोक करताले, ते जतन करपाचे कांयच काम आमचे काणकोणचे आमदार तशेंच कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री सर डॉक्टर रमेश तवडकर हे करता. हे पळोवन खूब बरें दिसता, मनाक इतलें बरें दिसता की पळोवपाक. कित्याक गांवचे सगळे मांड मराठी टोटल जितले आमचे काणकोणांतले काणकोणचे भायले बी प्रत्येक कडेचे जितले मांड आहाय त्या मांडा वयली आयज म्हाका जाल्यार दिसता एक जागृतकाय जाल्ली आसा की आयच्या ह्या तेज्या संकल्पेंतल्यान आयची जी संकल्पना आसा तेणी तो एक विचार मांडलो आसा की प्रत्येक मांडार 2-2 लाख रुपये दिवपाचो तेणी थारायिल्लो आसा. जे लुप्त जायत गेल्ले ते मांडी आज सजावट जावपाची तयारेक लागले आसा अशें म्हाका जाल्यार मुद्दाम दिसता. तेन्ना ही सगळी सजावट करता आसतना आनी हे मांड सगळे फुडें व्हरता आसतना आनी आमगे गांवची कला आनी संस्कृती फुडें व्हरता आसतना आमचे काणकोणचे जे लाडके आमदार आनी कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री यांचे खरेंच मना काळजांतल्यान अभिनंदन करपाची गरज आसा. कारण आयज आमकां पळोवपाक गेल्यार चड अशी कडेन अशी दिसता की आमची मांड आहाय ते लोक एकठांय येताय, बरोबर एकठांय येवन सगळे मांडा वयले खेळ खेळटाय, जे आमची जी कला आसा ती दाखोवपाचो प्रयत्न करताय. तेन्ना आमचे कडेन जे कितें जे आमकां मानधना लागून जे कमी पडटाले ती आज आमगे अपेक्षा तेणे पूर्ण केल्ली आसा. त्या बद्दल हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता की रमेश तवडकर आनी जे कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री जर आमदार रमेश तवडकर आहे तांकां मोठे ताळे मारून तुमी गडगडान ताळे मारून ताची खरेंच अभिनंदन करता. दुसरें म्हळ्यार फक्त ही कला जतन करता आसतना फाटली 25 वर्सां तेणी एक आमगे काणकोणाक आमणे गांवाक ही कला आनी संस्कृती जतन करता आसतना लोकोत्सवाच्या निमित्यान तेणी 25 वर्सां सातत्यान ह्या हेजे कडेन लक्ष दिल्लें आसा. आनी 25 वर्सां ती हें करता आसतना कला आनी संस्कृती फुडें व्हरता आसतना त्या लोकांक बरोबर घेवन वचोन ती कलेचो जतन तेणी आजमा दाखोवन दिल्लें आसता. इतल्याच खातीर कित्याक म्हाका दिसता कित्याक हांव तेजे जेन्ना हांव व्यासपीठाचेर व्हरून उलयता तेन्ना म्हाका तेजी तोखणाय करचें दिसता. कारण इतल्याच खातीर की आज आमी तेजे खंबीर कार्यकर्ते आसाय आनी आज आमकां सांगपाची गरज आसा की तो कितें करता आनी कितें करना हें आमकां खरें मुद्दाम जावन सांगपाची गरज आसा. कित्याक आयज जर आमी जर सांगलें न्हू जाल्यार लोकांक कळपाक शकता की खरें कितें आनी खोट कितें तें. तेजें कार्य आसा उल्लेखनीय आसा. तेजी मुर्ती जरी छोटी आसली जाल्यार कार्य खूब मोठें आसा हें म्हाका मुद्दाम जावन सांगून दिसता. इतल्याच खातीर कित्याक फाटली कितलींशीं वर्सां तेणी काम करता आसतना सातत्यान काम करता आसतना फक्त आपल्या दृश्टीकोन आपलो जो हें आसा समाज आहा तो फुडें कसो व्हरचो, आपलो दृश्टीकोन जे समाजाचे जे त्रुटी आसा ते कशे व्हरचे, तो गांव आसा तो विकसीत कसो करचो, जो फाटीं पडलो आसा मागासलेलो आसा तो सर्वसामान्य मनशाक कशें फुडें काडचे, कशें फुडें घेवन वयचें, तांकां सगळ्यांक कसो आत्मनिर्भर करचो, स्वयंपूर्ण करचो हो ध्यास तेणी धरलो आसा. म्हणूनच हांव इतलेंच मागता की हे जेन्ना अशी ते संकल्पना फुडें घेवन वयता आसतना खरेंच आमी आज काणकोणकार म्हणून ताका दाद दिवपाची गरज आसा. आनी तेजें कार्य इतलें मोठें आसा की त्या कार्याचे शेवटचे इतलेंच आसतलें की तेजो विजय हो ठरलेलोच आसतलो. कित्याक जेन्ना मनांतल्यान जो मनीस काम करता त्या मनशाक काम करपाची शक्ती दिवपाक जाय आनी आमी सगळ्यांनी तो विचार केल्लो आसा. ते आमची जितली मन आसा, आमची काणकोणकारांचे जितली हें आसा की आमी काणकोणकार म्हणून उलोवप करता आसतना आमकां दिसता की आमची जितली शक्ती आसा, आमची जितली जे मन आसा जे आमी जे भरपूर तेचे फाटल्यान वचूं शकता ते आमी वतले. आनी हांव इतलें सांगता शेवटचें सांगता आसतना की आमी मना पासून काम करपाची शक्ती दवरली आसा काणकोण नगरपालिकेक. आनी काणकोण नगरपालिका म्हणून फुडें घेवन वयता आसतना आमकां तेजी खरीच गरज आसा. आनी ती गरज तो आयज म्हळ्यार तेणी आमकां गरज करून खूब जे आमगे जे मागणी आसले ते पूर्ण केल्ले आसाय आनी फुडें तो पूर्ण करतलो अशी म्हाका पूर्ण खात्री आसा.
आणि त्या बद्दल हांव तेजी ऋणी आसतलो की ते जे कार्य आमकां ते करून दिताय आणि जे कार्य तेंचे कडेच्यान सदां घडत रावतले त्या कार्याक हांव सदां तेजो ऋणी आसतलो इतलें सांगता देव बरें करूं. आता म्हणजे तशें फक्त हीच एकच स्कीम नाही, सरान मंत्रीपद घेतकीच आनीक एक स्कीम हालींच लॉन्च केली आहा आणि ती लागू केल्या ती म्हणल्यार धिल्लो उत्सव. गांवागांवांनी दिवाळीच्या पाडव्याक खास करून वेळीप समाजामदीं जो धिल्लो म्हण जाता उत्सव ताका आर्थीक आदार दिवपाची स्कीम, नवी स्कीम ह्या वर्सा सरान लागू केली. ही मुजरत उल्लेख करपासारकी गजाल. आनीक मेळ हे एकचाराचें एक माध्यम, हातूंत मातूय दुबाव ना आणि ताका प्रोत्साहन ह्या स्किमींतल्यान मेळटलें असो आमी हावेस बाळगितात. आणि ज्यांच्या कल्पनेंतल्यान ही स्कीम भायर सरल्या ते आमचे आमदार आणि गोंय राज्याचे मानातीक मंत्री भौमानीस डॉक्टर रमेश तवडकर सरा कडेन मागता तांणी ह्या वेळार आमकां सगळ्यांक संबोधीत करचें. सगळ्यांक नमस्कार. आज आमी शिगम्याक सपोर्ट करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ते आज सँक्शन ऑर्डर दितल्यो त्या निमित्तान आमी सगळे जाण बसले आसा. आजच्या समारंभाक आमचे मदें काणकोण नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष बाब लक्ष्मण पागी, तशेंच आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य अजय लोलयेकर, मेंबर सेक्रेटरी आमचे प्रतापराव गांवकर, सिरसाचे सरपंच बाय सेजल, तशें आगोंदचे सरपंच बाब निलेश, तशेंच जयेश भाऊ आमचे खोतीगांवचे सरपंच, तशेंच हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे आमचे नगरसेवक बाबरामा, बाकीचे सगळे म्हणजे बार्शांचे सरपंच आसात, तशें प्रभाकर बाब आसात, तशें दुसरे प्रभाकर आसात आनी हांगा उपस्थित आशिल्ले मोगाळ भावानो भयणानो. टायम सामको कमी आसा की खरें म्हळ्यार ह्या विशयाचेर एक खरी बरी भाचाभाच जावपाक जाय आशिल्ली. आज तसो वेळ ना, पण तरी आसतना तो कन्सेप्ट आनी तुमकां दिवप आनी फुडें ताजे अंमलबजावणी कशा तरेन करुया आमी ह्या संदर्भांत एक थोडक्यांत कांय गजाली सांगपाक सोदतां. आज आर्ट एंड कल्चर खात्याचो मंत्री जातकच जे कांय थोडे कन्सेप्ट आमी फुडें हाडपाक जाय, तातूंत मध्ये आशिल्ल्यो ज्यो योजना त्यो दुरुस्ती करप किंवा फुडें वचप किंवा जाय कितें हाजो विचार करता आसतनाच जाल्यार परत ती नांवाणग्याक पात्र ठरता. परत एकदा त्या राज्याक कल्चर आसपाक जाय आनी देशाक कल्चर आसपाक जाय आनी जाल्यारच आमी त्या देशांतले, त्या राज्यांतले, त्या गांवांतले आनी तो मनीस जो आसा न्ही तो कल्चर्ड सुसंस्कृत अशें म्हणटा. आनी आमकां अपेक्षीत आशिल्लो जो एक बरो मनीस आसा जर जायत जाल्यार ताका हो बरो मनीस अशें ताका हें दिता आमी नांव दिता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान एक गजाल म्हाका गेली अनेक वर्सां ती सातत्यान म्हणटा ती हांव जो परत परत तो उल्लेख करता. गोंय राज्याक सद्याक मरे आमी पळयता आसतना की गोंय राज्याची जर कल्पना आमी करता आसतना भायर म्हणजे आमी सोडून ती आमकां स्वाभिमानी गोंयकार किंवा कल्चर्ड गोंयकार हें म्हणटा आमकां ताजो स्वाभिमानाचो आमकां गर्व आसपाकच जाय. पण केन्ना केन्ना तो गर्व कोण तरी हरण करता आसता तेन्ना हाचें संताप येता. समजा हांव केन्ना सांगता तुमकां भायर जर गेले आसता जर जायत न्ही जाल्यार अशें एक समज आसता की गोंयचो प्रत्येक मनीस जो आसा न्ही तो ड्रिंक्स घेणारोच आनी तो परत थंय वतकीर म्हणटा की गोवा की फेनी की बोतल लायक जाता आमकां. म्हणजे गोवा की फेनी की बोतल म्हळ्यार तें अमृत आनी तें अमृत तुमी सगळे लोक घेता आनी तें अमृत तुमी आमकां दियात अशें म्हणना म्हणटा काय म्हणटा मरे. परत नांव घेता बीच संस्कृती. उगडे नागडे लोक जे आसता न्ही हिप्पीस आनी बाकी आतां हिप्पीस पयलीं जे आसले लोक आसताले ते त्या हिप्प्यांक पळोवपाक आदी अदर राज्यांतले लोक थंय बिचार येताले, बरोबर काय न्ही? येताले मरे. म्हणजे बीच कल्चर म्हणजे हो एक छाप गोंयांत पडलो आसा. मागीर आयलें कॅसिनो कल्चर आयलें, बीच कल्चर आयलें. परत आत्तां जो एक सैराचार जो चलता तो ड्रग्स कल्चर आयलें. पण हें सादारणशें आमी विचार केलो आसत तर जायत न्ही. गोंयचो 30% जो भाग आसा थंयच आसा. 30% जो भाग आसा थंय आसा. पण 70% सभ्य, सुशिक्षीत आणि वेल कल्चर्ड अशे लोक आसा. आणि त्या गोंयची जी इमेज आसा न्ही देशभर जगभर आसा. ज्या प्रमाणे ती एस्टाब्लीश करपाक जाय आसली, ज्या प्रमाणे जावपाक जाय आसली ती जायना. आज सुद्दां जे ट्युरिस्ट येता मोठ्या प्रमाणात ट्युरिस्ट येता ती ते नॉर्थाक वता.
नॉर्थान आनी मागीर ताचे संदर्भात ते आपले स्वताचें एक मत तयार करता. एक नॉर्थाचे अशे लोक आसा. मागीर सादारणशी आमी ओल्ड गोवा चर्च पळयता आनी पणजी बाकी सगळे नॉर्थ गोवा पळयले की 3-4 दीस जाले की ते वता आनी तातूंतल्यान तांचे तकल्यांक एक आमच्या काणकोणाक केन्ना जायना ते म्हणजे केन्ना येता ते वेगळे पद्दतीन येता थोडेशे. पण ज्या प्रमाणे समजा हो संपूर्ण वेस्टर्न घाट आसतलो बस न्ही 70 पर्यंत आसली त्या तांचे निसर्ग सौंदर्य बाकीचे गांवांनी आशिल्लें कल्चर आसा न्ही ते ज्या प्रमाणे जे प्रमोट जावपाक जाय ते जायना. आनी जेन्ना हें लक्षांत केन्ना येता जेन्ना आमी एक पूर्ण देशभरांतल्या लोकांक आमी लोकोत्सवा सारके कार्यक्रम आपयता अरे अशा गोंय आसा मागीर तेन्ना ती ताका लक्षांत येता आनी त्या तांचे एक इमेज तयार जाता की गोंय हें अशेंय गोंय आसा अशा प्रकारची गजाल जाता. आनी त्यामुळे गोंयची जी संस्कृती आसा कल्चर जे आसा ते आमी प्रोटेक्ट करपाचें म्हणून गांवाचे सगळे लोक आपल्या भशेन प्रयत्न करता. हांगा एक गजाल लक्षांत येता की हांगा पारंपारीक जे सण आसा शिगमोत्सव जो पारंपारीक सण त्यानंतर सरकारान सुरू केलो सरकारी शिगमो जे फ्लोट आसतले ते रोमटामेळ आसतले. पण त्यामुळे आजही आमची गांवांतली जी परंपरा आसा गांवांतलो मांड मोडले उपरांत जे आसा ते परत हांगा ते सरकारी शिगम्याक येना. म्हणजे जे परंपरागत आमचे तोणया मेळ आसतलो बाकी जोरंग आसतले बाकी हे सगळे ज्यो पद्दती आसा न्ही त्यो सरकारी शिगम्याक दिसना. आनी प्रामुख्यान जे दिसता चित्र आसतला आनी रोमटामेळ आसतले आनी जेमतेम आमी धालो फुगडी खेळटात ते आसतले. पूण तशें ज्या प्रमाणात जे आसा न्ही तोणया मेळ आनी बाकी सगळे येवपाक जाय ती येना. आनी ते एक बंधन जे आसा न्ही आमकां सगळ्यांक आसा आनी त्यामुळे ती लोकांनी आमी सांबाळ दवरलें आसा. आतां ते एक अर्थान कशें सरकारी शिगम्याचो म्हणजे जो गाजा वाजा आसा तितले मोठ्यान जायत आसता. त्यामुळे मागीर आमकां गांवांतले जो आमचो पारंपारीक शिगमो आमकां फिको पडटा काय कितें अशें आमकां दीस पडटा. आनी तातूंतल्यान आज बऱ्याचपणे कांय गजाली आसा न्ही लुप्त जायतल्यो. म्हणजे आज शिकिल्ले जे भुरगे आसा की तांकांय दिसता की शिकिल्लो जो भुरगो आसा तो खूब मोठ्या प्रमाणात जे आसा न्ही की ताका ह्या सगळ्या पारंपारीक शिगम्याक म्हणजे पारंपारीक शिगम्याक आमच्या गांवांनी शिगमे गेला आसत जर जायत न्ही जाल्यार 4-5 दीस तर तो भायर सरता आसत जर जायत न्ही चप्पल घालनासतना अनवाणी पांयान ताणें वचपाक जाय. म्हणजे ह्यो ज्यो कांय गजाली आसा त्या गजाली संदर्भात जी म्हणजे परंपरा जे पारंपारीक शिगमो जो मांड जो नमन घातले उपरांत मांड मोडसर जो आसा न्ही त्यो कांय पद्दती आसा त्यो तांणी सांबाळपाचे आसता आनी त्यो सांबाळपाचे दृश्टीकोनांतल्यान आसा न्ही जाणटे मोठ्या प्रमाणात प्रयत्न करता आनी आज पण सांबाळ दवरले आसा. आनी त्या शिगम्याक म्हणजे धोल ताशे बाकी सगळे आसा म्हाका बरेंच लक्षांत येता एक जर धोल फुटला आसा जर जायत न्ही एक शेमेळ फुटले आसा जर जायत न्ही परत ती हाडपा खातीर जी कसर तांकां करची पडटाली. म्हणजे गांवांक पट्टी काडटले कोणी एक 100 रुपया 200 रुपया आनी गांवांतले सगळेच लोक सदन आसा ते खरें दितले सदन नासत जर जात ते दिना. आनी त्याच बरोबर आसा न्ही तो एक पारंपारीक ड्रेस जो आसा न्ही तो तांणी ह्या सगळ्या रिकमेंड जावचो आनी त्यामुळे ताका आर्थीक सहाय्य जावचें आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान विचार केलो. आनी तातूंतल्यान जर आमकां जर आमचो पारंपारीक शिगम्याचे जे सगळे पयलो आसा न्ही ते सांबाळपा खातीर एक आमी सुरवात केली आसा आनी कितें करपाक जाय अशा फुडें वचपाक जाय. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान आज ह्या शिगम्याचे निमित्तान आमी संपूर्ण गोंयभरांतले म्हणजे वन टायम म्हणजे परत रिओपन करपाक सद्या जातलें गोंयभरांतले समजा एक आमकां 300-400 शिगमे आसत जर जायत न्ही त्या सगळ्या शिगम्याचो पारंपारीक शिगम्याचो आसपाक जाय. एक वर्साक जातलें अशें ना. घडीक ह्या वर्साक आमी 150 शिगमे करत फुडल्या वर्साक आमी 150 शिगमे करत फुटाची फुडल्या वर्साक 3-4 म्हणजे एटलिस्ट 2 ते 3 वर्सां भितर आसा न्ही संपूर्ण गोंयभरांतले पारंपारीक शिगमे तांकां आर्थीक सहाय्य म्हणजे ढोल ताशे पारंपारीक ड्रेस घेवपा खातीर आमी केले अशें जालें आसत जर जायत न्ही जाल्यार तातूंतल्यान कांय गजाली लक्षांत घेतल्यो की आमी समजा हांवें किंवा आर्ट एंड कल्चरान केल्यो 100% गजाली की आमी सारक्योच आसा अशें न्ही त्यो दुरुस्ती करपाक मेळटल्यो. आनी तातूंतल्यान म्हणजे एक प्रकारे म्हणजे पारंपारीक शिगम्याक आर्थीक सहाय्य दिवपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान तो शिगमो टिकचो परंपरा उरच्यो आनी आमचे संस्कृतीचें जतन जावचें ह्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी हे सगळें घालून घेतलें आसा. आनी त्यामुळे प्रामुख्यान जें आसा न्ही आमी तशें रितसर जें आसा न्ही आमी गुपचूप केलें अशें कांय ना. आमी प्रेसाक बऱ्यो आमी एडवर्टायजमेंट दिले सगळे
म्हणजे सगळ्या पूर्ण पेडणे पासून ते हांगा पर्यंत कळपा खातीर पूण केन्ना केन्ना कितें जाता की एका धपक्याकच लोक विश्वास दवरता अशें ना. आतां काणकोणकार हांव असले कारणान केपेंकार असले कारणान हांगा असले कारणान थोडेशे लागींचे लोक आसतात तांणी इल्लो असो ट्रस्ट विश्वास दवरलो आनी जपा तांणी फॉर्म भरली आनी तातूंत वलें काणकोणकारांनी आमी एक शाणेपण केलां की सगळ्यांनी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी सगळ्यांनीच जे म्हजेर ट्रस्ट आशिल्लो आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आमचो म्हजेर ट्रस्ट आसा आनी त्यामुळे धपक्याक लोकांनी की म्हाका दिसता फाटले 3-4 दिसां भितर फॉर्म भरून प्रोसेस कंप्लीट केली आनी सादारणशे म्हाका दिसता 60-70 शिगमे आमचे काणकोणाचे त्याच्या रितसर आज तांकां सँक्शन ऑर्डर दितले. आज सँक्शन ऑर्डर दिले नंतर सादारणशे 3-4 दिसां किंवा 1-8 दिसां भितर आसता तुमी तो अकावंटाचेर आतां चॅक दिवपाची पद्दत ना. लक्षात चॅक दिना सरकारी पैसे ECS बोर्डाचेर तुमच्या अकावंटाचेर पैसे जमा जातले. आज तुमकां म्हणजे आमकां सँक्शन जाले अशें कळपा खातीर आसा न्ही आमी सँक्शन ऑर्डर तुमकां सगळ्यांक दितले. त्यामुळे केपें भागांक आमचे प्रभाकर बाब आसलो सरपंच आसलो आनी सगळ्यांनीच तांणी थोडेशे इनिशिएटीव घेतले आनी केपें भागांतले सगळे जे पारंपारीक शिगमे आसा तांणी कवर केले. सांगेमालाचे कवर केले आसा धारबांदोडे त्या भागांतले कवर केल्ले आसा की आमी अजुनूय कोणाक उरले आसा समजा काणकोणा आज किंवा फाल्यां 2 दिसां आनी 3 दिसां ओपन दवरतले आनी 3 दिसां भितर जर तुमी फॉर्म दिले आसत जर जायत न्ही जाल्यार आमकां 27 तारखेक आसा न्ही रीतसर म्हणजे हांव सँक्शन करता अशें ना तें एक कमिटी आसा हांगा अजीत पेडणकर आसा मागीर तुगेलो पयलीं साकून ती पारंपारीक मांड संकल्प राजन केरकर मागीर तुगेलो आनीक 2 जाणांची टीम आसा ते मेळून ते स्क्रुटनी करता खऱ्यांनीच ते पारंपारीक मांड आसा काय कितें हें सगळें पळयता आनी ते पळयले नंतर सँक्शन दिता. काल ह्या सगळ्या गजालीचेर तांणी सँक्शन दिल्लें आसा. आज रितसर आमी ह्या सगळ्या गजाली संदर्भात आमी सँक्शन ऑर्डर दिता. आमी दुसरी एक गजाल आमी करपाक पळयता तातूंत ह्या वर्साच्या अमेंड आमी करपाक पळयतालो पारंपारीक फेस्टिवल म्हणजे त्या दिसा मध्ये जावंक शकता काय कितें म्हणजे समजा काणकोण असो एका दिसा खातीर किंवा 2 दिसां खातीर किंवा 3 दिसां खातीर पारंपारीक फेस्टिवल जावंक शकता काय कितें म्हणजे ताजी एक मॉडेलिटी आपल्यान ठरोवपा येता. म्हणजे ते कशें म्हणजे त्याच दिसा खातीर म्हणजे बाकीचे शिगम्याक खेळ म्हणजे सरकारी शिगम्याक येना सरकारी शिगम्याक खेळपाक येना म्हणजे तो घरांतल्यान भायर सरतकीच आसता न्ही एका वेळाचेर ते एखाद्या गाडयान वता बाकी सगळं वता आनी हांगच्यान ह्या गांवांक वता त्या गांवांक वता एक टायम किंवा असो धरून असो जावंक शकता कितें ताजे संदर्भांतली आमी एक बारीकशी स्कीम करपाक सोदता. घडयेक अशे 3-4 तालुक्यांक जर जावपाक शकले समजा केपें आसतलो म्हणजे सगळे ताजे जर 34 मेळ आसत जर जायत न्ही 1 किंवा 2 दिसां भितर 34 मेळ एका पॉयंटाचेर येवंक शकता काय कितें एक मांड फिक्स करूंक शकता काय कितें. काणकोण आसत जर जायत ती समज 60-70 सोडा 2 जर आमी पार्ट केले आसत जर जायत न्ही 35 केले एका मांडाचेर 35 एका दुसऱ्या मांडाचेर 35 येवंक शकता काय कितें की तांकां आमी अशा म्हणजे आतांच प्रतापा म्हणटालो की आत्तां सुद्दां म्हाका एक गजाल ताणें बरी सुंदर हें केली सजेस्ट केली की तुमी एक रील जर तुमी जर म्हणजे बऱ्यांतलो बरो मेळ अशें जर तुमी प्रेजेंट करपाक शकले आतां भुरगे शिकले भुरगे वता मेळाक आनी त्यामुळे आमी आमचो जो शिगमो आसा की आमचे 18 तारखेर आनी 18 तारखेच्या मेळा दिसा तुमचे बऱ्यांतलो बरो शिगमो म्हणजे बरें जर रील जर तुमी केले आसत जर जायत न्ही जाल्यार ते रिला दिसा तुमकां पयलो दुसरो तिसरो आमी तुमकां बक्षीस दिवपाक शकतले. म्हणजे ह्या निमित्तान आमी वचूं दी फुडल्या वर्सा प्रत्यक्ष आमी खेळुया म्हणजे प्रत्यक्ष जर ताका पयले 3-4 जाणांक जर आमकां बरें बक्षीस दिवपाक मेळ्ळें समज 1 लाख 2 लाख रुपया बक्षीस दिवपाक मेळ्ळें जायत न्ही जाल्यार हांगा जर 60-70 मेळ आसा 2 टिमी आमी खेळ्ळे आसत जर जायत न्ही समज 3-4 दिसाचो विशय येतो की ताजो फायदो जावंक शकता. त्यामुळे आज हांव चड उलयनासतना परत हाजेर एक व्यापक चर्चा करूया आमी म्हणजे शिगम्या खातीर किंवा आसा ते परंपरा त्यो टिकपा खातीर आमच्यांनी कितें करपा येता त्या भायर जे आसा न्ही स्पेशल ग्रांटाच्या माध्यमांतल्यान हांगा दिवाकर बाब पळयता आमकां की ताणें तांचे म्हणजे हाजी आसा म्हणजे कितें म्हणटात ते म्हणजे तुज्यो विठ्ठल रखुमायचे वारी आसा वारीक वचपा खातीर आमी स्कीम करताच पण त्यो वारी खातीर जे आसा न्ही म्हणजे मोठे बरें अध्यात्माक येवपा खातीर आसा न्ही अशे ग्रूप आमगे करूंक शकता काय की ते आमगे स्पेशल ग्रांटाक बसोवंक शकता काय ते करूं येता. म्हणजे कितें जायना अशें ना पूण परंपरा टिपपा खातीर हर प्रकारची मदत आसा न्ही जावं ती स्पेशल ग्रांटान आसूं दी जावं आज मांड शिगम्याच्या माध्यमांतल्यान आसूं दी ह्या संदर्भांत आसा न्ही म्हाका खूब आनंद दितल्या करता की सरकाराचो मुख्यमंत्र्याचो ह्या सगळ्या गजाली करता आसतना पूर्ण पाठिंबो म्हणजे
सरकाराच्या पाठिंब्याशिवाय मुख्यमंत्र्यांच्या पाठिंब्याशिवाय फायनान्शियल प्रोविजन म्हाका खूब आनंद जाता की आमकां ट्रायबल वेलफेअर खातें आसूं दी, आर्ट एंड कल्चर खातें आसूं दी किंवा स्पोर्ट्स खातें आसूं दी, हे हँडल करता आसतना खंयच्याच प्रकारची आर्थीक दृश्ट्या कमी पडपाक मुख्यमंत्री दिना. एक गजाल हांव हांगा रमबाब आनी हो आसा बाकर भाऊ आसा, आमी आमचे स्पोर्ट्स किट दिवपाचें उरलेलें आसा तुमकां म्हणजे म्युनिसिपालिटी. ताजे एक सगळे नगरसेवक आनी बाकी सगळे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते प्रभाकर तुमकां सांगा कितले क्लब उरला ताका आनी कितें बाबा तुमकां मटेरियल जाय ताजे एक सगळें मॉडेलिटी ठरलेलें जायत न्ही, तागे पूर्ण पॅकेज दिवपाचो कार्यक्रम आमी करूया. म्हणजे तांकां आमी बाकीच्या पंचायत सगळ्यांक दिला केन्ना तरी एक दीस थारोवन केन्ना म्हाजे सादाचे शिगम्या उपरांत एक दीस थारोवन आसता सगळ्यांक स्पोर्ट्स मटेरियल आमी दिवया. त्या बरोबर हांवें पयलीं जावन डिक्लेअर केला की काणकोणांतले 3 क्लब जे बरे क्लब आसा, बरे क्लब म्हणजे बरें काम करपी ऑर्गनायजेशन बरें करपी आसा तांकां पूर्णपणे ह्या 3 क्लबांक स्पोर्ट्स इव्हेंट ऑर्गनायज करपा खातीर स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट सपोर्ट करतलो अशा प्रकारचे आशिल्ले आमी पर्यंत दिले आसा. ती गजाली करूया कितें अशक्य आसा दिसना, पूण तें करपा खातीर आसा आनी टीम वर्क आनी बाकी सगळें करपाची आवश्यकता आसा. तुमी त्यामुळे हांव सगळ्यांनी मागता तुमी सगळ्यांनीच की आर्ट एंड कल्चर खातें आसूं दी, स्पोर्ट्स खातें आसूं दी, ट्रायबल खात्याचो हाचो पूर्णपणे उपयोग करून घेवचो. आणि हे करता आसतना आमी म्हणजे अंत्योदय तत्वाचेर म्हणजे आज आमी हे सगळे गजाली विचार करता आसतना सगळ्यात म्हत्वाचो मुद्दो असो जाय परत एक केन्ना तरी आमकां श्रमदान परत सुरू करपाचें आसा. परत आमकां फुडल्या 5 वर्सांक काणकोणांतलो एक सुद्दां मनीस जो निराश आसा, हताश आसा आमकां दवरपाचो ना. अंतीम मनशाचो विकास करता आसतना सादारणशें आमकां लोकोत्सव जातकीर 1-2 म्हयने गॅप पडटा. म्हणजे लोकोत्सवाचो भार जो आसा तो प्रचंड आसता आनी फायनान्शियल बर्डन असल्या कारणान तें निभावपा खातीर थोडो टायम लागता. त्यामुळे म्हाका दिसता फुडल्या येणाऱ्या 2-3 म्हयन्या भितर काणकोणांतल्या अनेक समज 30-40 घरां आमी घेवया आनी त्या खातीर परत एक पयलें अधिवेशन आफुया, सगळे काणकोणांक आफुया. कोण खंयच्या पद्दतीन काम करतले, कशें प्लॅन करतले आसा न्ही आनी त्या खातीर आर्थीक तरतूद आमकां करची पडटली. आनी म्हाका दिसता ह्या श्रमदाना सारके विशय आसूं दी, आज शिगम्याक पयशे दिवपाचे विशय आसूं दी, जो अंतीम मनशाक किंवा अंतीम कलाकारांक जे आसा ताजो सपोर्ट मेळटा आनी त्यामुळे एक पॉझिटिव्ह व्हायब्रेशन जे आसा न्ही की सोसायटीक दिसता. आज गोंयभर बऱ्याच कडेन लोक हेवूच घालता दिसता पडटा, पूण आमकां काणकोणांत जी शांतता जी आमकां आसा ती आमी सगळ्यांनी राखून दवरली आसा. बरोबर काय न्ही? काणकोणाक खंयच्याच प्रकारचे असंतोष निर्माण जावचो न्ही, खंयच्याच प्रकारचे डिस्टर्बन्स जावचो न्ही ही जबाबदारी कोणी घेतलेली आसा? हांवें एकट्यान न्ही, कोणी घेतलेली आसा? आमी सगळ्यांनी घेतलेली आसा. आनी म्हाका सगळ्यांनी मागता होच आमचो ट्रेंड आसा आनी कायम आमी दवरया आनी जेणे करून आसा काणकोण शांत आसा. काणकोणचे लोक विकासाच्या दृश्टीन विचार करता, काणकोणचे लोक सरकाराच्या फाटल्यान उबे आसा. अशा प्रकारचे एक बरें पॉझिटिव्ह व्हायब्रेशन जे आसा न्ही लोकांक दिवया. आनी आमी सत्तेक असले कारणान जे आसा न्ही की समाजाचे काणकोणचे डिस्ट्रक्शन जावपा खातीर हांव केन्नाच विचार करतलो आनी जावचें न्ही हाचे खातीर आमी प्रयत्न करूया. त्यामुळे म्हाका दिसता काणकोणची एकंदर शांतता, काणकोणचे विजन एंड मिशन जे आसा कंप्लीट करपा खातीर आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करूया. त्यामुळे परत एकदां हांव म्हणजे इतल्या मोठ्या संख्येन तुमी आयले की 1200 पासून पूर्ण केपेंतल्यान 32 लोक. त्यामुळे प्रभाकर बाबा हांव थोडोसो आमी अभिनंदन करूया की आमी काणकोणकारांक फुडें आसत की ताणें मातशी थोडी इनिशिएटीव घेतली ना सद्या जाय कितें म्हणटा आसलें काणकोणकारांक दिली म्हणटाले. बरोबर काय न्ही? नाल्यार प्रभाकर जो म्हणटा आसलो काणकोणकारांक दिली म्हणटालो पळय. आमी काणकोण आमी पूर्ण गोंयचो विचार करता, पेडणे पासून म्हणटा आनी फुडल्या दिसांक आसा न्ही आमी सगळ्यांक अपील करता काणकोण पासून पेडणे पर्यंत जे लोक आसा तांणी ह्या सगळ्या स्किमीचो फायदो घेवचो आनी पारंपारीक शिगमो फुडें वचपाचो पडटा. पारंपारीक मेळ जो आसा न्ही ताका एक बळकटी दिवपाचो प्रयत्न करूया. परत एकदा तुमी सगळ्यांचे आभार व्यक्त करून ह्या वाटेन 2 शब्द भेटा. देव बरें करूं सर. पैंगीणचे सरपंच सविता तवरकर मॅडम हांगा आयिल्ले आसात. मागता उपकार करून स्टेजीर येवन बसपाक. पंगडाची KYC सारखी आसा दिल्ली आसा काय कितें हें मातशें बँकेन वचून खात्री करून घेवची. संतोष लोलयेकर हाचे कडेन मागता तांणी फुडलें जे पळय डिस्ट्रिब्युशनाचें काम आसा तें हातांत घेवचें. नमस्कार सगळ्यांक. सराक एक ऑफिशियल विजीट आसा ओरिसाक, ताका लागून आमी आतां हांगा सिंबॉलीक आर्थीक सहाय्य करतात. शिवपुरुष कला आणि सांस्कृतिक
पुरुष देव संस्थान मंडळ आवळी खोतीगांव ताचे फाटल्यान श्री महापुरुष कला आणि सांस्कृतिक मंडळ पासल पैंगिणी. पासला फाटल्यान गांवडोंगरी. कोळम काणकोण. खातीर ताळी मारच्यो. मांड चाळ गांवडोंगरी. संस्थान आवळी, शिवपुरुष देवालय संस्थान आवळी खोतीगांव. कोपर पुढे पळया. गांवडोंगरी. कुस्के निराकार देवालय ओंकार सादर संस्था देळे. केपेम कोळम शिमगोत्सव मंडळ, श्री गुरुप्रदेशी शिमगोत्सव समिती देवाबाग काणकोण, श्री निरा समिती मोडकूड आगोंद, समिती आगोंद काणकोण. पळया मुखार पळया. शेळीकर समिती केरी खोतीगांव. वैजावाडा माण सप्तकोटेश्वर शांतादुर्गा शिमगोत्सव. श्री मल्लिक फला गुरु पुढे पळया. क्या बात दिसणार रे, क्या बात दिसणार. किदमकार वाडा बेदोट्या बाळली केपे मांड दाबेल मोरपिल्ला. खड्डे खड्डे मांड मधला वाडा मोरपिल्ला. श्री सिद्धनाथ चिकमा मांड वेळीपाडा मांड पाडी. श्री महादेव सातेरी प्रसन्न महारुद्र भाऊ